बापाचे आणि पुताचे आणि पवित आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक हांव फादर स्टीवन पिरेरा सर्व कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम पटयता. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज सप्टेंबर महिन्याची 10 तारीख सद्याकाळच्या 23व्या हप्त्याचो मंगळार. तोलेंतीनसो सान निकोलास एक याजक हासो उडास आमी काडटा. आज आत्महत्या आडावचे विशीं जागृती उठोवचो दीस, सुइसाइड प्रिव्हेन्शन डे. आणि आता आईच्या नियाळा खातीर आयचो वांजेल आमी चीत दिवन आयकुया. आमी ह्या दिसांनी लुकाच्या वांजेलांतावन वाचप वाचते आसां. स लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 6 वळी 12-19 पर्यंत. त्या दिसांनी मागणे करूंक म्हणून एक दीस जेजू दोंगरार सोडलो आणि थंय सगळी रात ताणें देवा लागीं मागणे करून करसिली. दीस उजवाडतच आपल्या शिसांक ताणें सरशी आपयलें आनी तांचे मदल्या 12 जाणांक विंचून काडलें. तांकां धर्मदूत म्हणून नांव दिलें. ते 12 जण हे: सिमांव, जाका ताणें पेद्रू म्हूण नांव दिलें, आनी ताचो भाव आंद्रे, जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव, फिलीप आनी बार्तोलोमेव, मातेव आनी थॉमस, अल्फवाचो पूत जाकोब आनी देशभक्त म्हणटाले तो सिमांव, जाकोबाचो पूत जूद आनी उपरांत विश्वासघात केल्लो जुदास इस्कारियोत. उपरांत जेजू तांचे सांगता दोंगर देंवन येवन एका मैदान सुवातेर रावलो. थंय शिसांचो एक व्हड जोमो ताचे भोंवारी आसलो. तशेंच सगळ्या जुदेया प्रांतांतावन जेरुसलेम शहरांतावन आनी दर्या किनारेच्या तीर आनी सिदोन शहरांतावन एकठांय जाल्लो एक व्हड लोकां जोमोय थंय आसलो. ताचे शिकोवण आयकूंक आनी आपापले पिडेशिडेंतली गूण जावंक जाय म्हणून थंय ती आयिल्ली. देवसराचे उपाद्र भोगतलीं ती थंय येवन बरीं जातालीं. जेजू तावन दैवीक सकत भायर सरन सुमेस्तांक गूण करताली. देखून तो लोकांजोमो ताका आपडोंक म्हणून उर्डतालो. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोव न्हय भणिनो, जेजू मागणे करूंक म्हणून एक दीस दोंगरार सोडलो आनी उपरांत थंय सांगलां सगळी रात ताणें देवा लागीं मागणे करून करसिली. म्हळ्यार भौशा तो सांजेर दोंगराक गेलो आसतलो आनी सांजेर दोंगराक वेता आसतना मागणे करच्याक भौशा ताका मस्त पुरासाण जाल्ली आसतली. खंडी जावन दीसभर काम केल्ल्याक वा व्यस्त आसल्याक सांजेर पुरासाण जावची सामान्य. आनी जेजूय कांय उगेच बसून नातुल्लो. फाटल्या दिसांनी लुकाचो वांजेल नियाळ करता आसतना आमकां कळ्ळां जेजू कसल्या सर्व संगतींनी बिजी आसलो, खंय सकट वेतालो, कितें सकट करतालो, कितें सकट शिकोवन दितालो हाचे विशय. पूण पुरासाण आसली जाल्यार जेजू कितें करता? सगळी रात मागण्यांत वेळ करसिता. आनी दुसऱ्या दिसा कितें करता?
रात मागण्यान करसली म्हणटाना दुसऱ्या दिसा ताणें इल्लें न्हीद जें आसलें नेगी आमी तशें करता चिंत्या कांय थोड्या कामाक लागून न्हिदतना वेळ जालो जाल्यार दुसऱ्या दिसा इल्लें सडीत न्हिदता वा दुसऱ्या दिसा वेग्गी उठोन मागीर दिसा मोदें इल्लें न्हिदता. पूण हांगासर जेजू तशें कांय करिना. बदलाक जेजू दुसऱ्या दिसा कांयच विशीव घेनासतना परत्यान कामाक लागता आनी प्रत्येक जावन आज आमकां वांजलांत आयकोनचे प्रमाणे तो ताच्या 12 जाणां शिसांक विंचता. विंचून वगेच बसलो गी ना, तो कितें करता? पिडेस्तांक गूण करता, देवसार लागलेल्यांक सुडका दिता आनी इतलो लोकां थंयसर जमो जाल्लो की ताका आपडोंग म्हणून उरडतालो. म्हणटाना जेजू कितलें थंयसर बिजी आसलो म्हणून आमकां समजोव येता. शिकोवचें, गूण करचें, सैतान सोडोवचें अशें देवाचें राज परगट करच्यान तो बिजी आसा. आतां हांगासर एक पॅटर्न आसा पळया, एक रीत आसा. कसली रीत ती? आनी हांगासर आसती ही रीत आमच्या जिवितांत आमी फॉलो करी येता. कसली रीत ती? जिवितांत एक निर्धार घेवच्या पयलें, तो निर्धार व्हड जावं दी ल्हान जावं दी, खंयचोय निर्धार तो जावं दी, तो घेवच्या पयलें सांगताच खंयची एक सेवा करूंक वेच्या पयलें आमी थोडो वेळपुणी जेजू भाशेन मागण्यान करसूंक जाय. पण हांगासर जेजून एक निर्धार घेवंक आसलो. कसलो तो? शिसांक विंचो. खंयच्या शिसांक विंचो? तो एक निर्धार, प्रमुख निर्धार म्हणयात. तशेंच ताचे उपरांत तो लोकांची सेवा करूंक वेता. सेवा करच्या पयलें, निर्धार घेवच्या पयलें तो मागण्यांत वेळ करसिता. खंडीत जावन हो एक विशय आमी आमच्या जिवितांत फॉलो करूंक जाय. भोव न्ही पडी न्हू. आमच्या समाजेंत आमी पळयलें जाल्यार आमचे समाज आमकां आमी कितें केलां ताचे वयर आमकां तुकता. तुकता म्हळ्यार हांव कसलो व्यक्ती म्हणून जे कितें म्हज्या जिवितांत हांवें केल्लें साधन आसा ताचे वयर हुंदोन आसा. जर हांवें थोडे बूक बरयले जाल्यार, जर हांव जायत्या फंक्शनाक चीफ गेस्ट जावन एटेंड जालो जाल्यार, जर हांवें मेडल्स हाडलां जाल्यार, जर हांवें कांय डिग्र्यो जोडल्यात जाल्यार, जर हांव व्हड मापान दान धर्म करता जाल्यार, अशें म्हज्या भायल्या करण्यांक लागून, म्हज्या भायल्या देखीक लागून हांव प्रमुख वा ना प्रमुख जाता. वैगी वय. आनी असल्या संदर्भार ध्यानपणी देवा लागीं मागणे करचें वा देवा लागीं मागण्यांत वेळ करचो आमकां तितलें गरजेचें म्हूण दिसचें ना. कित्या खातीर म्हळ्यार अशें ध्यानांत, अशें मागण्यांत वेळ करचेतना आमी कांय साधन केल्ले बरी दिसना. आतां चिंत्या, तूं तुज्या घरा बसून एक आर्टिकल बरयताय, एक लेखन बरयताय, आनी उपरांत तें लेखन खंयच्याय एका वेबसायटार वा खंयच्याय एका मॅगझिनार फायज जाता. आनी उपरांत कितें जाता? तें वाचले उपरांत लोक ताचे विशयीन उलयता, ताचे विशयीन होगळी कुसारता. तेन्ना तुका कितें जाता? ओके, हांवें कांय तरी केलां, लोकांक तें बऱ्याक पडलां, लोक ताचे विशयीन उलयता म्हणली एक तृप्ती आसता. वैगी चिंत्या, तुवें इगर्जेंत दान दिलें, तुका मुखार आपयलें, तुका मनाची वाद दिली, तुका शेलो पांगरयलो, तुका एक बुक्को दिलो,
तुझे नाव उच्चारणं सांगलें आ ओके हांवें म्हजे पयशे दिले म्हजी सेवा दिली आळे म्हाका मान मेळ्ळो एका रितीची तृप्ती आसा तुवें तशेंच समाजेंत कांय दान धर्म केले वा कांय व्हड सेवा केली वा कांय एक डिग्री जोडली तुजे विशीं लोक उलयता तेन्ना कितें जाता ओके हें हांवें केल्लें म्हज्या कामाचो फळ म्हणली एक तृप्ती मेळटा पूण हांगासर देवा लागीं वेळ करशिल्ल्या वेळार देवा लागीं मागिल्ल्या वेळार तुका कितें मेळटा तो टायम वेस्ट म्हूण भोगता त्या वेळात हांव कांयच उपयोग ना म्हूण भोगता इंग्लिशान सांगचें जाल्यार अनप्रोडक्टीव जायते फावटी ह्या कर्मिलीत भितरल्या माद्री विशयंत अशें एक आरोप आसा ती काल्याक भितर बसतात ती एक पोटी कोयता भितर गेल्ली भायर येनात 4 वण्टी भितर मागण्यांत ध्यानांत उपासांत तांचो वेळ करसितात त्या देखून तांचे विशयंत उलोवन सांगचें आसा ती काल्याक थंयसर भितर वेळ करसितात वेस्ट न्ही गी तांकां भायर आयलें जाल्यार कितली सेवा करयेत कितल्या दुबळ्या लोकांक पावयेत कितल्या भुरग्यांक शिकप दिवयेत पिडेस्तांक गुण करयेत पूण ते भितर 4 वण्टी भितर रावन वेळ पाड करतात ती जिवीत जरयतात वेस्ट न्ही गी कित्याक हांवें तुमकां सांगलेल्या प्रमाणे आमची समाज एका व्यक्तीची घनता एका व्यक्तीचे प्रोडक्टिवनेस ताणें जोडलेल्या डिग्रेत न्हू ताणें केल्ल्या कामात न्हू ताणें केल्ल्या साधनात न्हू मेजता भोव न्हू बडी न्हू जेजू म्हणटा मागण्यांत वेळ करचो गरजेचो मागण्यांत वेळ करचो गरजेचो आतां त्या राती जेजूक कसलो सुक्कड अनुभव जाला आसतलो इमॅजिन करन पळया ती रात जेजून मागण्यांत करसिल्ले मुखांतर ताका कसलें बरेंपण जालां आसतलें खंडीत जावन जेजून कोणाक विंचूंक जाय म्हणल्या विशयंत ताका स्पश्टता मेळ्ळी आसतली इंग्लिशान सांगचें जाल्यार क्लॅरिटी दुसऱ्यान जेजूक त्या मागण्यांत सकत मेळ्ळी आसतली कित्या सकत पळया आमी येदळूच म्हळें तो रात सगळी मागण्यांत वेळ करसिता दिसाक उठोवन परत्यान तो कामाक लागता पिडेस्तांक गुण करचें शिकोवन दिवचें न्ही पुरा खंडी जावन ताच्या कुडीक सकत जाय त्राण जाय मोतीक स्थिरता जाय हें सकट कैतावन मेळना ताका ह्या मागण्यांत मेळनासतलें ताचे मिसांव जारये हाडूंक त्या मिसांवांत तिशीनिशीन चंचल जायनासतना रावूंक ताका सकत बळ भलायकी धैर्य बुजवण मेळ्ळें आसतलें मात्र न्ही ताच्या की चड जेजूक देवाचो मोग मेळ्ळो आसतलो आतां जेजून मागणी करता आसतना कशें मागणें केलां आसतलें जेजू देवा फाल्यां आमी कोणाक विंचचें लोकांक हांवें कितें म्हणोचें लोकांक हांव कशें गुण करतलो अशें ताणें देवा लागीं विचारलां आसतलें गी भोव न्हू निबडी न्हू खंडी जावन ही सावलां ताच्या मागण्याचो एक वांटो जावन आसतलो पूण हाच्या की सडीत करून जेजून बापा लागीं वेळ करसिलो वेळ करचो म्हळ्यार कालें बापा लागीं ताणें
संबंध दवरलो. मागणें म्हळ्यार तें, मागणें म्हळ्यार संबंध. न्हय तें दी हें दी, तें कशें करचें हें कशें करचें म्हणून पर्टिक्युलर थिंग्स विचारचें, बदलाक मागणें म्हळ्यार संबंध. आतां हे संबंधान कितें जाता, खंडी जावन ताका कितें जाय तो विचारता, पूण ताच्या की चड करून बापाचो सांगात तो सोदता आनी त्या सांगातपणांत खंडीत जावन तो बापाक सांगता की बापा हांव तुजो मोग करतां, आय लव्ह यू फादर, बापा हांव तुजो मोग करतां. आनी खंडीत जावन बापानी ताका सांगलां आसतलें पुता हांवें तुजो मोग करतां. आनी ह्या मोगाच्या संबंधान मोगाळ भोवन बरीनो उरले सकड आपापिन्स वाळोन येता. त्या मोगाच्या संबंधांत ताका कितें करूंक जाय म्हणचे स्पश्टता मेळटा. कितें शिकयचें म्हणलें तो शिकता. भोवन न्ही बरीनो, मागण्यांत असलेंच बरेंपण आमकांय मेळटा. जे कसले चॅलेंजेस आमकां आसात ते आमकां कळनात, पूण जर आमी देवा लागीं मागण्यांत वेळ करशिलो जाल्यार ते चॅलेंजेस फूड करूंक आमकां धैर्य मेळटा. आमकां कशें निर्धार घेवचे म्हणून थोडे फावटी कळना, तसले कश्टांचे निर्धार आसतात. ती शिनवेचें गी शिनवेचें, तें विंचचें गी हें विंचचें. पूण जर मागण्यांत आमी वेळ करशिलो जाल्यार खरो निर्धार घेवंक आमकां देवाचो उजवाड मेळटलो, पवित्रत्म्याची सकत आमकां मेळटली. हाच्या की चड करून मोगाळ भोवन बिडीनो देवाचो मोग आमकां मेळटलो. त्या देखून आमी कितलेंय बिजी आसल्यार देवा लागीं बिजी उरच्याक प्रयत्न करया. संवसारी संगतींनी एचिवमेंट करच्यान मात्र बिजी आसचें न्ही, बगार देवा संगी वेळ करसूंक आमी बिजी आसांक जाल्यार देवा लागीं मागण्यांत सळावळेंत संबंधांत आमी बिजी आसांक जाल्यार उरल्या सर्व बिजी संगतींनी आमकां ताचो सांगातपण अनुभव करूंक मेळटलो. अशें करूंक आमी प्रयत्न करया गी. आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा, आपल्या लोकांतय सोमी संतोष पावता. खंडीत जावन जर आमी सोमया संगी वेळ करचेता तो संतोष पावता आनी त्या संतोष आमच्या करण्यांनी दिसून येता. केन्ना आमी देवा लागीं वेळ करचेता तेन्ना आमचे उलोवणे देवा बरी जाता, आमचे चिंताप देवा बरी जाता, आमच्यो करण्यो देवा बरी जाता. तेन्ना न्हय मात्र आमी संतोष पावता, हेरांकी संतोषान जिवंक आमी आदाराचे जाता. तर ही कृपा मागून हे कीर्तनात आमी मागया. आपल्या लोकांतय सोमी संतोष पावता. सांगता म्हणया, आपल्या लोकांतय सोमी संतोष पावता. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गया, भक्तांचे सभेंत ताची होगडीक गाजया. इस्रायल आपल्या रचनारातय उल्हासो, सियोनांत आसलेली आपल्या राजातय संतोषो. जाप, आपल्या लोकांतय सोमी संतोष पावता. नास खेळ करून ताच्या नावाची स्तुती करू, वियोल विण्यार संगीत करू. सर्वेस्पर आपल्या लोकांतय संतोष पावता, दुबळ्या धाकट्यांचो तो तारण करता. जाप, आपल्या लोकांतय सोमी संतोष पावता. भक्त आपणाक लाभलेल्या जैतापासो संतोष पावो, मांद्रेर न्हिदोन आसतनाच उल्हासाचे उद्गार ते सोडू. आपल्या देवाची वाकणणी तांचे जिबेर आसो, ताच्या सर्व भक्तांक हिंच जावं महिमा आनी वडवेक. जाप, आपल्या लोकांतय सोमी संतोष पावता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक, जशी आदी तशी आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो
तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. आनी आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर क्रिस्टियन फर्नांडीस, फ्लोरिन डिसोजा कुवेट टावन, हिलेरी पेस हिरगण कारकळ टावन, जानेट जुलियानेट डिसोजा कळ्ळिगे बंटवोल टावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर हांव मागता. सांगताच देवदीन जोझफ पिंटो माहीम मुंबय हाका सर्वीस फॉर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक देवाच्या आशिर्वादान भरलेलो एक दीस आशेता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मलीत याजक. फाल्यां परत मेळया मोगसो.